Although the residents of New Vaddam Ward 23 have got rid of the dustbin in the ward, insensitive drivers and passers-by are still dumping garbage by the roadside in private property. A representation was given to Ward Councillor Yatin Kamulekar to relocate the dustbin, which was done, but people continue to dump garbage at the spot. प्रायवेट प्रॉपर्टी कोणाची तरी पण हांगासर लोक हाडून हाडून कचरो उडयतात. हांव खऱ्यांनी बरें मानून सोदता आमचे म्युनिसिपालिटी कामदार आहा पळय तेंचे ते डेली न चुकता हांगा कचरो काडटा, पूण आमचे लोकूय तितलेच उत्साही आसता, ते डेली न चुकता हांगा कचरो उडयता. आमी हांगसर लोकांक खूब जाणांक सांगलें, रिक्वेस्ट केलें बाबा कचरो हांगा उडोवं नाका, ती घाण पडती हांगसरी रस्त्यार पावता, लोकांक त्रास जाता, येता वयता ताका त्रास जाता. पूण खंय तरी आमचे लोकूय चुकता. ताका लागून हांव लोकां कडेन हांगसरलें म्हाका सरावंडींग जे आहा पळय आतां ही एरिया म्युनिसिपालिटीन क्लीन केलेली आसा, डस्टबीन हांगसरली काडलेली आसा. रिक्वेस्ट करता तुमकां की हांगा कचरो तुमी उडोवं नाका. की आपले घर स्वच्छ दवरपाचें, पूण बाकीच्यांची घाण केल्या जाता. एड्युकेटेड पीपल कमी, व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येता, कचरो उडोवन वयता. अशें न्हू की चाळींचे लोक येवन उडयतले. चाळींचे लोक वी कॅन स्टील अंडरस्टँड, तांकां पूण खबर आसता म्हत्व, कित्याक तेंचीच भुरगीं बाबडे हेंचें काम करताय सदांच कचरो काडपाक. इज इट फेर काय म्हणून विचारता हांव. इज इट फेर? आमी 10 पावलां एका मनशान 10 पावलां जर निवळ केली आमची फुडली, आख्खो संवसार जालो कितलो सुंदर. संवसार सोड आमचे सरावंडिंगूच जालें कितलें सुंदर. CCTV कॅमेरा घालून हांगासर वॉच दवरून कोण गार्बेज उडयता तांकां फायन मारून वेवस्थीत न्यू वाड्यान गार्बेज फ्री करपाक तेंचें खूब बरें काम करता म्हाका हें दिसता. मेन असो आपलो विचार आसपाक जाय की डस्ट गार्बेज रस्त्याचेर उडोवपाक जायना, लोकांक त्रास जावपाक जायना, हाचो विचार करून आमी एक प्रामाणीकपणे मतान आमी आमची गार्बेज स्वता सेग्रिगेट करून ती दिवपाक जाय. Like, subscribe and get notified.